तुमकां खबर आहा न्ही 2 दीस आमी कालूच असो न्ही एक महेंद्र साळकर म्हणटा पळय न्ही हेजो कोमुदाताचो ऑटिनी म्हणटा आपूण तेणें कितें केलां खबर आहा सीएमा कडेन गेला आनी एक निवेदन दिला आनी आमी गोंयकार आनी आमच्या गोंयकाराची घरां वाचय अशें म्हणून खरें म्हणून जालें न्ही हो न्ही बल्फ चोर हो महेंद्र साळकर आहा पळय बल्फ चोर आमचे कडेन तो व्हिडियो आहा बल्ब असो काडून बॉल्सान घालता पळय तो हो असलो चोर हो आतां हायकोर्टाचो अपमान करून हो सीएमाक लेटर दिवंक सोदता कितें म्हणून हायकोर्टाची ऑर्डर खरें म्हणून जाल्यार हेंच्यांनी मानूंक जाय जाल्यार हो सीएमाक सांगता आमची घरां वाचय आमी गोंयकारां अशें म्हणून आमी गोंया भायली कोण आसा कितें आसा अशें करून 4x1 वाचोवपाक इतलो रे कित्याक तूं तळमळटा इतलो कित्याक तळमळटा आनी तूं गोंयकारांची म्हणटा 25 लाखांक 30 लाखांक तुवें जागा कोणा कोणाची दिल्या ती लिस्ट दाखव तुका आनी मागीर पळोवया कितें तें तूं झेत उलयता पळय दिल्लीवाले तुजे केन्नाच्यान घर तुजे गोंयकार जाले रे दिल्लीकार तुजे केन्ना घर गोंयचे जाले तेंचे आनी तुमचे पयलीं रिलेटीव संबंध बी अशें कितें आसलेले म्हणून ते गोंयकार हांव कितें म्हणूंक सोदता तें तुका खबर आहा तूं महेंद्र साळकर तूं स्वताक मरे झेत मारता तुजेर आतां आंगार येयला ते तुवें रिपोर्ट धाडलो सगळ्यान पयलीं आज गरीब खरें म्हणून जाल्यार कोमुदाताक त्रास केलो तो तुवें त्रास केला महेंद्र साळकर मागीर कमला प्रसाद यादव मागीर आमदार हो दाबोलीचो ह्या सगळ्यांनी आपल्याक वाचोवपाक लागून गरीब लोकांक पळय तुमी नोटीस धाडले ते कमलाक वाचोवपाक गरीब लोकांक 3 मिटराच्या एका तुमी नोटीस धाडले पळय ते तुमकां भोगला तुम्ही गरीब तुमच्या विरोधान कोण आहा ताका तुम्ही नोटीस धाडले ते कोर्टान गेले की तुमचेर येता मागीर म्हणून तुमकां सांगले न्हू तुम्ही सगळ्यांक चुट्टीचो स्वरूप दाखयले हायकोर्टान तुमकां येदो व्हडलो कोबरा दाखयलो कोबरा उगडास दवर आनी आतां तुमचे पिनले म्हणून तुम्ही धांवता खंयच्या सीएमा कडेन खंयच्या प्रायम मिनिस्टरा कडेन कांय जावपाचें ना तुका मोडचेच पडटले जेन्ना तूं लोकांची घरां मोडपाक बरो थंय तर नाचता बल्फ चोर मेलो तूं लोकांक वचून घरा कडेन पयशे दिवंक ना जाल्यार धमकी दिता जेणे तुका पयशे दिले तूं ओग्गी वयता मरे ओग्गी वयता परत त्या घरा कडेन वचना सुद्दां तो कितें बांदता कितले बांदता कितली लांबाई चौडाई काय ना पण जेणे तुका कांय ओगूं ना तुका जो विरोध आहा तेज्या घरा कडेन 10 फावटी धांवता मरे तूं 10 फावटी धांवता खबर ना लोक पळयना आनी आतां कितें लोकांक दाखोवपाक झेत आज कोमुदाची घरां मोडटा पळय तुका लागून आमदाराक लागून आनी ते कमलाक लागून उगडास दवरा तुमची कर्मा लोकांक अख्ख्या गोंयान आज भोगला आज अख्ख्या गोंयान भोगला ते कारण तुमी लोकांक कळपाक जाय हिस्ट्री ते काढून जर पळयले न्हू 17-18 पासून खंय कोणे कशें सगळे आनी आय रे तुवें आतां ते कमला प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून जाय ती कोमुदांतले आनी तेज्या हड्ड्यार मारले मरे कोणाच्या दाखव लिस्ट दाखव रे प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून तूं मरे कोमुदांत ऑटनी कोटनी फोटनी फोटींग आसा पळय ते पळय लोकांक तूं प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून पळय दिता इल्लो सुकून कोमुदांत आसा बाकी सगळो तो प्रायवेट अशें म्हणून लोकांक तुवें नांवार करून दिल्या आमकां खबर ना न्हू आनी हे झेत मारून गेला पळय असेंब्ली ती सगळी नाटक तुजें कांय ना सगळ्या लोकांक घेता आनी हांकां आतां हायकोर्टान बरो ठेचो मारलो म्हणून ताका आतां सीएमा कडेन वयता वाचोवपाक सीएम तुका वाचोवपाक आनी हायकोर्टान येदी व्हडली ऑर्डर दिल्या 15 दीस सुद्दां उरोंक ना आतां 15 दिसां भितर जर ते मोडिना बुलडोजर घालपाचें म्हणून हे असो ऑर्डर आसा खबर ना बल्फ चोरा झेत मारता आनी लोकांक दाखयता आपूण साव म्हणून सगळे पाड घालपी तुमी मरे तुमी कमिटीचे पळय आसा तुमी पयलीं पाड घातल्या आनी तुका अनअपोज काडला पळय त्या लोकांकूय बी चोरूंक मेळटा म्हणून तुका वेल्याक अनअपोज घातला तुजेर घालूंक जाय कंप्लेंट की तूं असो नाडिंगा करता म्हणून तुका धांवडोंक जाय खरें म्हणून जाल्यार कोमुदाची जागा 1000-1500 स्क्वेअर मिटर तुवें हड्ड्यार मारून दवरूंक ना तेजेरूय कंप्लेंट आहा मरे हाडटा एक दीस जाणा जा बल्फ चोरा देव बरें करूं साळकर पळय आहा न्हू लोकांक न्हू त्रास करपाक नंबर 1 आतां तो न्हू व्हडले झेत मारून एसेंब्लीन गेला चीफ मिनिस्टराक लेटर दिता म्हणटा आनी आमची घरां वाचय म्हणटा हायकोर्टान एका लेटर घातलेले
कितें इन्स्पेक्शन कर, कितली कितली घरां कितली कितली रूम जाल्या, कितले वाडयल्या, कितले बांदला, हे सगळे काड म्हणून. आनी हो तांकां घेतला न्ही झेत मारपाक, कित्याक पयशे घेतल्या न्हू आनी आमदाराचे स्टेपनी न्हू तांकां वाचोवपाक आतां तो धांवता. हॉटेली न्हू कमलुदाताचो ताका ताका कितें म्हणचें म्हणून खबर ना. एक नंबर चोर मनीस. आनी तुमकां खबर आहा बल्ब चोरतना तेजे कडेन न्हू जायतो लोकां कडेन तेजो व्हिडियो आसा. असलो हो लोकांक सतोवपाक, आपलो स्वार्थ करपाक हो आतां नासता. आनी आमी गोंयकारांक वाचयता म्हणटा पळय, भायल्या लोकांक जागो इतले दिल्या ते बोगमळो, चिकोळणा हे सगळ्या लोकांक जागे दिले ते खंयसून लागता? तुजें कितें रिलेशन लागता म्हणून तांकां जागे दिले रे तुवें? आं ते खंयसून तुका तुज्या वाट्यान गोंयकार जाले? खंयचें रिलेशन तुजें आनी तेचें? बेश्टी पळय लोकांक तशें दिशा दाखयता आमी. आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन गेले आनी हें केलें म्हणून. चीफ मिनिस्टराक हायकोर्टाच्या विरुद्ध नाचपाक जाय? चीफ मिनिस्टराक हय हायकोर्टाच्या विरुद्ध सुप्रीम कोर्टान वयतलो. जो कोणी कंप्लेन घातला पळय तो सुप्रीम कोर्टान वयतलो. ओगी राव. आनी तूं लोकांक पळय सांगता हे ताराक लागून जाला म्हणून. हे ताराक लागून जावना, तुका लागून, कमलाक लागून, मागीर हांगासर कोण तो आमचो बोगमळाचो सरपंच, आमदार तुमचो, हे तुमी पळय सगळे आसा. हे तुमकां लागून गोंयांत पाड पडला ते रस्तो सगळीं घरां मोडपाचे हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या पळय, ती रस्त्याच्या कुशीक दुकानां बिकानां रस्तो हे करा म्हणून. ते तुमकां लागून, तुमकां 4 जाणांक लागून हे जाला. हांव गोंयकारांकूय सांगता हेंच्या पासून सावध रावा म्हणून. महेंद्र साळकर चिकोळणा, चिखले, मागीर दाबोली लोकांची घरां मोडपाक लागून वचून वचून सतयतालो. आनी आतां हायकोर्टान 4x1 ऑर्डर दिल्या. ती ऑर्डर काबार करपाक, घरां वाचोवपाक 4x1ची हो CM कडेन पावलो. लज नासलोलो. हरशीं लोकांची घरां मोडपाक 10 फावटी कोणें पयशे दिले तेंची घरां मोडना. पण पयशे दिवंक ना तेंच्या घरान दारा फंटान वयता. तुमचें घर मोटलो करून तांकां धमकी दीत रावता. कित्याक पडोंक जाय म्हणून आज्जेचो बोटवो. आनी आतां लज नासलोलो आपूण 4x1ची हायकोर्टाक अपमान करूंक भोंवता.